एके वटेन गोरक्षावाले फुडें आयल्यात गोरवांक राखण दियात म्हूण सांगपाक, जाल्यार फकत गांवांतल्याच रस्त्यांचेर न्हू तर हायवेचेरूय गोरवां लोकांचे बळी घेवपाक परत सज्ज जाल्यांत. गोरवां बळी पासून राखण दियात लोक मागपाक लागल्यात. गोवा 365 आपली मोहीम चालूच दवरल्या. आज परतून एकदां तुमकां गोवा 365 दाखयता की गोरवां ही रस्त्यार परती येवपाक लागले कडेन आसात. ही येवपाचें कारण म्हणल्यार जेन्ना गरमी आसता त्या टायमार ही गोरवां रस्त्यार उरनात आनी जेन्ना गरमी काबार जातात, पावस झडटा त्या टायमार हेंकां खंय तरी थंडसाण जाय पडटा आनी ह्या थंडसाणे खातीर रस्त्यार ती येवन बसता. आज तुमी पळयता आमच्या फाटल्यान कितलींशीं गोरवां जीं आसात हीं गोरवां अशींच आसात, रस्त्यार व्हरना मारल्यार उठना, कांय ना कांय ना. हांगा खंय तरी एक हायकोर्टान ऑर्डर काडली की ह्या गोरवांचेर उपाय काडचो म्हणून त्या त्या मुन्सिपालिटी आनी पंचायतींनी, पूण हांगा कांय ना. हांगा ऑथॉरिटी जी आसा ही कांय करना. ही आतां तुमी पळयात ही गोरू रस्त्यार बसले उठता काय कितें, हांगा हॉर्न मारल्यार सुद्दां ही उठनासतना रावतात. म्हणटकर एक लोकांनी हांगा मरपाचें हितून भितर त्रास जाता म्हण ते टू व्हिलर हे जे टू व्हिलर चलयतात तांकां खूब त्रास जाता आनी ही गोरवां रस्त्यार बसले उठना सुद्दां. लोक डिजेबल जाले कडेन आसा, कितले लोकांले हातपांय मोडोन गेले कडेन आसा, पूण हांगा ऑथॉरिटी कांय करना. खंय तरी सरकारान हेजेर गंभीर्यान विचार करूंक जाय, जसो गार्बेजीचेर केले ते भशेन, आनी ह्या गोरवांचो बंदोबस्त करतात. नाजाल्यार ही गोरवां जीं आसात ही गोरवां सगळ्यांलो संवसार जो आसा हो काबार करूंक उडयतले, ना जाल्यार हेजेर उपाय कांय ना. लोक मरता म्हणल्यार रावनाकात, कित्याक आतां पावस येतरी ही गोरवां चड रस्त्यार उरतात. हेजे खातीर हेजे पयलींच ह्या गोरवांचेर उपाय काडचो म्हणून मागतात. रस्त्यार भोंवपाक थपकल मारपाक मेळकी सोडिल्ली गोरवां हो परत चर्चेचो विशय जावन रावला. गोरवांक गोठे आसतात, पूण कांय तेंप जालो गोंयांत मोठ्या प्रमाणांत गोरवां रस्त्यार थपकल मारून बशिल्ली दिश्टी पडटात. जायते अपघातांनी लोकांचे बळी ह्या रस्त्यात गोरवांनी घेतल्यात. तांची दखल घेवन हायकोर्टानूय पंचायती आनी नगरपालिकांक गोरवांचो बंदोबस्त करपाचो आदेश दिला, पूण गोरवां धनी आनी पंचायत पालिका हे गंभीरसाणेन घेवपाक पळयना अशें दिसता. तुमकां सांग. पळय बाबा, आयज जे ट्रॅफीक हवालदार जे रस्त्यार आमकां दिश्टी पडटा पळय, तेज्या परस खास आमकां हे गोरवां दिश्टी पडटा. वयत ती रस्त्यार गोरवांचो, वयत ती सगळे कडेन गोरवां बाजार चल्ला. आनी दुसरी गजाल कितें काय म्हळ्यार रातचे बी आमी केन्ना वयता पळय रस्त्यार, बायककारांक आमकां चड चड त्रास जाता. ते हॉर्न मारल्यार देखून सायडीन वचनाय काय नाय, वयत ती रस्त्यार आहा. हेंचेर लक्ष कोणेन दिवपाचो? जर ते एरिया पंचायती पडटा तर पंचायती बी तांकां रुल्स आहा, ते वचून थंय पळोवपा जाय कितें चल्लां कितें ना. आनी गोरवां रस्त्यार बसल्यार कशें उठना, ते व्हडली बस येवन तांकां धक्को दिले पर्यंत उठना. आनी रातचे बाबडे आमगे नुस्तेकार भाव बी ते वयता आसतना नुस्तें बिजनेस करपा खातीर बायक हाडून पडलो आनी तेंगे ते भितर आमगे सॉफ्ट जागो आसता त्या जाग्यार मार पडलो जाल्यार कितें, कोण तेजो जिम्मेदार? मुन्सिपालिटीन बी एक रुल्स आसता की वयते रोडाचेर जे गोरवां बी बसता तांकां काडपाचे रुल्स आहा, ते मुन्सिपालिटी वचून लक्ष दिवपा जाय. आनी आमी सादे बायकार जेन्ना वयता पळय आमकां चड त्रास जाता आनी सडनली आमी पडले जाल्यार आमचेर कोण ते जिम्मेदार तेजो? हांव गोवा 365 लागीं मागता की तेणे आमचो चडान चड अपील आनी रिक्वेस्ट, ते गोरवांचेर लक्ष दिवचें आनी रस्त्यार एक्सिडंट जावपा न्हू म्हणून तुमी कितें तेजें पावल घेवचें म्हणून. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राव, जवाहर बर्वे आनी मनीषा जाधव.